Hello and welcome to Goa 365's Face to Face. These elections have been very interesting as I cannot stop repeating myself. However, this time there has been a fire lit in Goa, a local party which was initially an NGO but finally a couple of months before turned into a political party, and its leader, and this time it has managed to get one MLA onto the assembly. We spoke to him a couple of days back, and today with us is the RG Revolutionary Goans chief, Manoj Parab. Manoj, welcome to our show. Thank you. Now, Manoj has been coming to our show on and off, but this time that was more on social issues and lots of things. But this time he is there as the head of a political party with an MLA in the assembly. So Manoj, how does that feel initially? Koshe tumka the feeling koshe? Yeah, it's a proud feeling for every revolutionary who has worked day and night. आणि सगळ्या गोंयकारांक एक्चुअली प्राउड फिलींग जेंका दिसताले की एक कॉमन गोंयकार असेंब्लीन पावचो म्हणून. कित्याक एवरी टायम वॉट वी सॉ इज जे करोडपती आसा तेच असेंब्लीन आसा. आतां पासून जर पळयत जाल्यार विरेश एकटोच हा जो करोडपती ना, इवन लखपती पासून ना. तर हे लोकांक खूब हॅपीनेस जाता जेन्ना आमी आतां चलता भायर रस्त्यार वयता, कोणाक मेळटा तेन्ना लोक सामके खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचे आसूं ते येतात आनी आमकां ग्रीट करता की वालोर तुमकां आमचो मनीस पावलो म्हणटा. म्हणजे तांकांय दिसता की तेंचो कोण तरी एक वॉयस पावलो म्हणून, इरिस्पेक्टीव ऑफ पॉलिटिकल पार्टी, इरिस्पेक्टीव ऑफ वीच पार्टी दे वर्कड. सो हें आमकां एक सॅटिस्फॅक्शन आसा आनी दॅट ब्रिंग्स अ ह्यूज रिस्पॉन्सिबिलिटी की आमकां प्रत्येक गोंयकारांक जेंकां दिसता की आरजी कितें तरी करतली असेंब्लीन आनी ह्या फुडें करतली, सो तांकां लागून आमी परफॉर्मन्स दिवपाक जाय आनी आमी परफॉर्मन्स दिवपाक रेडी आसा. When did this full journey as NGO मागीर as political party केन्ना चालू जालें, केन्ना हें जालें तुमचें? सर 2017 when we started as an NGO आमी एक बारीक ग्रुप म्हणून स्टार्ट केल्ले. आमी स्टार्टेड टेकिंग लोकल इश्यूज, आमी इश्यूज हायलायट करपाक लागले आनी आमी सोशल मिडिया यूज करपाक लागले, फेसबूक लायव्ह यूज करपाक लागले, लोकां मेरेन पावपाक लागले आनी स्लोली ते बिल्डअप जावपाक लागले. लोकांक दिसपाक लागले की रेव्होल्युशनरी गोन्स तेंचे इश्यूज घेता, सो लोक जॉयन जावपाक लागले आनी ते जॉयन जाता जाता एक मुवमेंट असो जालो की लोकांक दिसलें की आफ्टर दॅट पोगो बील हें अवेरनस हें पोगो रॅलीज लोकांक दिसलें की पोगो बील असेंब्लीन टेबल जावपाक जाय आनी टेबल जावपाक जाय जाल्यार खंय तरी आमचे आमदार जावपाक जाय. सो आमकां लोकां कडल्यानूय हें येयलां की आमी पॉलिटिकल या म्हणून. सो तेन्ना आमी डिसायड केलें की आमी पॉलिटिकल वयतले आनी हे पोगो बील टेबल करतले. पॉलिटिकल ऑलमोस्ट 2020च्या जर हें असलें पळय तेन्ना ऑलमोस्ट आमी व्हेरी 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 रिसंट. सो 2021 आमी फेब्रुवारीन आमी डिक्लेअर केलें की आमी पॉलिटिकल वयता म्हणून आनी 2022 ऑलमोस्ट एक वर्सान इलेक्शन जालें. सो पार्टी रजिस्ट्रेशन जें आसलें तें फक्त मातशें डिले जालें, पूण आमी फायल घातलेली ती ऑलमोस्ट फेब्रुवारी मार्चान आमी फायल घातलेली आमचे ऑफ 21 व्हेरी क्विक. या सो 2020 आमी ऑलमोस्ट फायनल केलें की आमी वचपाक जाय म्हणून, पूण ते बाकीचे प्रोसिजर हे ते करता म्हणसर मातसो टायम जालो. एनी रिजन ओनली पोगो बिलाक लागून यू ऑल डिसाइडेड टू बिकम पॉलिटिकल पार्टी और टेक अप इश्यू? ना, सगळे इश्यू सर. पोगो बिल इज अ कोर इश्यू. कित्याक आयज गोंयान कितेंय जाता जाल्यार पयलीं म्हटल्यार गोंयकार कोण तो डिफायन ना आनी ताका लागून सगळे जे कितें स्किम्स आसता आमचे सगळे बेनिफीट आहा ते खंय ना खंय तरी नॉन गोवन्स आसा जे सेटलर्स आसा तांकां वयता आनी हितून जो कॉमन गोंयकार आहा तो फाटीं उरता बिकॉज ऑफ वोट बँक पॉलिटिक्स. सगळे जे पॉलिटिशियन्स आसा तांकां जे मायग्रंट वोटर्स आसा पळय तांकां सगळे वयता ते बेनिफिट्स आनी ते गोंयकारांक कॅर पासून करिना. आयज पासून जर बीजेपी जिंकला इट इज बिकॉज ऑफ मायग्रंट वोटींग, नॉट गोंयकारांचे वोटींग तांकां चड पडोंक ना, पूण पॉकेट्स ऑफ बिकॉज ऑफ दॅट भुमिपुत्र बील ते खूब इफेक्ट जाले. सो तेंच्यांनी सामके तांकांच वोट केले. ऑलमोस्ट मॅक्झिमम मायग्रंट वोट्स आसली ती बीजेपीक गेली. सो तेका लागून कितें जालें सर, अशें हें जालें की आयज गोंयकारांच्या वोटाक व्हॅल्यू ना. सो तो खंय तरी व्हॅल्यू क्रिएट करपाक लागून, गोंयकारांची आयडेंटिटी राखपाक लागून आमचे लँड रायट्स, स्पेशली लँड रायट्स आमचे जे आसा, आमचे लँड प्रोटेक्शन बील, हे सगळीं बिलां असेंब्लीन टेबल करपाक म्हणून आमी गेल्ले. बट पोगो बील इज द बेस, पूण इट इज नॉट द एवरीथींग. हे थिंग भितर अशे बिल्स आसा, भितर आमचे लँड प्रोटेक्शन बिल्स आसता, भितर आमची एग्रीकल्चर पॉलिसीज आसली, आमची एज्युकेशन पॉलिसी आसली, आमची गार्बेज पॉलिसी, आमचो जो मॅनिफेस्टो आसलो भितर आमी फूल गोंयचे विजन आमी घातलेले. सो हे सगळें जर आमी करतले जाल्यार आमकां भितर येवपाक जाय आसलें, असेंब्लीन सरकार करपाक जाय आसलें. आतां सरकार तर जावंक ना, एक सीट जाला आमचो, जाल्यार एक सिटान आमी कितें मॅक्झिमम करपाक जाय तितलें आमी ट्राय करतले सर. नाव लॉट्स ऑफ इश्यूज येता आनी पीपल एलिगेशन घालतात ना
you all are against other Indians, you all are only for this. Now define, is it correct that you all are against all other Indians, you all are only for Goans, or you are part of India and you want some sort of a priority for Goans? It's only a priority thing, sir. भितर आम्ही आयज कितलेशेच नॉन पोगोज आसा, नॉन गोवन्स आसा, जे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स असतात ना, डिफरंट लेवलाचेर काम करता, ते तेंच्यांनी पासून आमकां गायडन्स केला मेळटा, कितें एक्सपर्टीज दिला आपल्या फिल्डान. सो अशें ना की आमी सगळ्यांचे अगेन्स्ट आसा. वी आर अगेन्स्ट द इलिगेलिटीज. गोंयान कोणूय येवन रावपाक शकता, जाय ते करपाक शकता, बट दॅट डजंट मीन की लॉ ब्रेक करपाचो, आमचे जमनी एनक्रोच करपाचे, इलिगल वोटिंग कार्ड करपाचे, इलिगल धंदे करपाचे आनी गोंयकारांक डिस्प्लेस करपाचे. कितें करता ते विदीन लॉ जावपाक जाय. आनी गोंयची आमची आयडेंटिटी आसा, आमचे गोंयचे जे आमचे एक युनिकनेस आसा पळय, ते खंय ना खंय तरी प्रोटेक्ट जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसना की आमी हें मागता म्हटल्यार आमी एंटी इंडियन जाल्यार एंटी कॉन्स्टिट्युशनल जाता. कित्याक खंयच्याच कॉन्स्टिट्युशनान बरोवंक ना की तूं खंयच्या दुसऱ्या स्टेटीन वच आनी तेंची लँड ग्रॅब कर, इलिगल वोटिंग कार्ड कर, इलिगल बिझनस कर. सगळ्या हितून विदीन लॉ कितें आहा तें करपाक जाय. आनी हे जे लोक जाणा, जांकां खरोच मातयेचो मोग आसा, गोंयचो मोग आसा, जे नॉन गोवन सुद्दां आसा पळय, तेंच्यांनी पासून आमकां वोट केला आसतले. तेंच्यांनी जर आमकां एक्सपर्टीज दिला, आपले विचार जर आमच्या कडेन मांडला, जाल्यार 100% म्हाका दिसता की तेंच्यांनी आमकां वोटूय केला आसतले. सो हे जो एक नॅरेटिव्ह बिल्ड जाला की आमी मायग्रंटांच्या अगेन्स्ट आसा, नाजाल्यार जे नॉन गोवन आहा तेंच्या अगेन्स्ट आसा, दीस इज टोटली रॉंग. वी आर अगेन्स्ट इलिगेलिटीज. आमी परतून ते रिपीट करता, पूण ऑपोजिशन ते फक्त ते लोकांक हे करपाक, मिसगायड करपाक ते एक वेपन यूज करता की आरजी मायग्रंटांच्या अगेन्स्ट आसा, आमी कोणाक मारता, कोणाक धांवडयतले. अजून मेरेन लास्ट 5 years आमी एकूय वायलन्स आमचो जावंक ना, एकूय वायलंट एक्टिविटी जावंक ना, आमी कोणाक मायग्रंटांक केन्ना हात लावंक ना. आमी जर कितें केला जाल्यार वी यूज RTI, वी यूज ग्राम सभा, वी यूज कंप्लेंट लेटर्स against the illegalities, not against any legal Indian who is staying in Goa. So basically what you're saying is that RG is for Goans as a priority in Goa because it is their state. Exactly. Is it I understand? Yes. We are not against anyone. This revolution is not against anyone. This revolution is for the Goans and for empowerment of the Goan, nothing else. And to, as you were saying earlier when we were talking, to save Goa, to rebuild Goa. To rebuild Goa, meaning सर कितें जाला, आयज जर आमी मार्केटान पळोवपाक गेले ना, खंयसरूय पळोवपाक गेले जाल्यार आयज गोंयकार आमचो टोटल डिस्प्लेस जाल्लो आसा. आयज इंडस्ट्रीन वचत जाल्यार आमकां थंय काम ना. आयज आमकां कोण थंय हायर करिना, आमचे रेज्युमी पासून भितर वेलकम करिना. आयज जर मार्केटान गेलो जाल्यार आमच्या गोंयकारांक थंय बसपाक जागो ना आनी मायग्रंट येता दादागिरी करता. आयज जर कोमदाद लँड आसा थंयसर आमच्या गोंयकारांक एक सादो प्लॉट मेळना, पूण मायग्रंट येवन व्हडले स्लम्स घातले, बिल्डिंग्स बांदले, व्हडली बंगले बांदले, पूण आमच्या गोंयकारांक रावतलो जागो ना. सो हे इश्यूज आयज कोणूच उलयना, जे फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्स उलयला. आनी हे जेन्ना आमी उलयता तेन्ना आमी खंयसरूच कॉन्स्टिट्युशनाक आमी हर्ट करिना, जाल्यार कॉन्स्टिट्युशन आहा ते ब्रेक करिना, लॉ आसा तो ब्रेक करिना. कित्याक प्रत्येक स्टेट आपले नेटिव्ह जे लोकांक आसा तांकां प्रोटेक्ट करता आनी तेंच आमी करता. आमकांय जाय आमचे गोंयकार हांगा हॅपी रावले, आमच्या गोंयान गोंयकारांक, जे गोंयान आयज गोंयकार आसा तांकां तेंचे रायट्स येयल्ले. आनी जे गोंयकार गोंयच्यान भायर गेले बिकॉज हांगा जॉब ना, हांगा हॅरेसमेंट आसा, टॉर्चर आहा, हांगा सॅलरी ना, सो जे भायर गेला पळय तेंकांय गोंयान परत हाडचे, तेंकांय खंय तरी एक एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाची, बिझनस ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाची. आनी गोंय आसा पळय, जे गोंयकार आमचे भायल्यान आयज गोंयान येवपाक सोदता, आमचे गोंयकार तांकां परत हाडपाचे. सो आमचो मेन टार्गेट इज टू एम्पावर गोवन. जो मेरेन आमी गोंय रिबिल्ड करिना, गोंयकारांक घेवन रिबिल्ड करिना, तो मेरेन गोंय केन्ना आमच्या हातीन येवचें ना. आनी एवरी टायम गोंयकार आसा हो मायनॉरिटी जायत रावतलो. Fair enough. Now another issue, before I go for what is your future plan? I want to know one thing. Past few days we've been watching on the media, on the TV, that they are saying, including channels, that RG, because of RG, Congress lost. Because of RG, BJP. Now, I didn't understand. What exactly is this? आयज सर कशें जाल्लें की आरजीचो भयो सगळ्यांक जाला आनी आरजी फुडें एक पावरफूल पॉलिटिकल पार्टी ना जाल्यार सरकार येवपाचे जे चान्सीस तांकां दिसता, ताका लागून ते आतांच लोकांक मिसगायड करपाक चालू केला की आरजी इज अ वोट स्प्लिटर. आयज पळोवपाक गेले जाल्यार आमी बीजेपीच्या 4 आमदारांक आमी उडयला, ते म्हणटा बीजेपीक आमी सपोर्ट केलेले, MGPच्या आमदारांक आमी उडयला, TMCच्या आमदारांक उडयला, आनी काँग्रेस म्हणटा की फक्त आमी आरजीन तेंच्याच आमदारांक उडयला म्हणून बीजेपी येयला म्हणून. इट इज नॉट द फॅक्ट. आयज आमी 17+ कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2000 to 4000 वोट शेअर घेतलेले आसा, प्लस 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीन मोर दॅन 5000 घेतलेले आसा, आनी आवर टोटल वोट शेअर इज अराउंड एप्रॉक्सिमेट 10%. सो 10% जो वोट शेअर आसा तो वोट स्प्लिटर जावपाक शकना. वोट स्प्लिटर वील बी 4%, 5% or 6%. बट
आयज ते एक नॅरेटिव्ह परते बिल्ड करता सो दॅट आरजीचे जी विक्ट्री आसा पळय ती खंय ना खंय तरी सकयल देंवोवपाची, आरजीक परते लोकांक आरजी कडेन वचपाचें आसा ते स्टॉप करपाचें आनी हें सगळें काँग्रेसी कडल्यान नाजाल्यार जे ऑपोजिशन आसा पळय तेंच्या कडल्यान चल्लें. पूण आमी एक सांगपाक सोदता की आयज काँग्रेसीक लागून आमी पडले. जे काँग्रेसीक लोकांनी इतली वर्सां ट्राय केली, जे काँग्रेसीन केन्नाच काय करूंक ना, आयज त्या काँग्रेसीक आमचे वोट्स गेले म्हणून आयज आमी डिफीट जाले. सो 100% जे काँग्रेसीचे 24% जर आमकां पडलेले, आमचे 10%, वी आर 34%, सो 1% मोर दॅन बीजेपी. आनी जर एक्झॅक्टली कित्याक काँग्रेसीक आयज वोट मारप इज अ वेस्ट ऑफ वोट. सो ते वेस्ट जाला पळय वोट, ते म्हाका दिसना की फुडले फावट लोक वेस्ट करतले म्हणून तो भंय तांकां जाल्ल्या कारण तेतून ते आमकां वोट स्प्लिटर म्हणून टॅग दिता. इट्स नथींग लायक दॅट. So basically what you're saying is that for the past 5 years Congress was not an opposition. एक्झॅक्टली नासलीच. इट वॉज ओनली आरजी आणि ते वोट शेअर ओनली विदाउट बिंग इन द येस. आणि ती वोट शेअर ऍक्च्युअली आमच्याच कडे आसली, पूण फक्त ते नॅरेटिव्ह अशी बिल्ड केली की बीजेपीक डिफीट करतल्यार ओनली काँग्रेस कॅन डू. सो ही जी नॅरेटिव्ह बिल्ड जाली तितून आमची जी वोट शेअर आसली ती लास्ट मुमेंट काँग्रेसीचेर गेली. मागीर भितर पयसो यूज जालो, भितर खूब गजाली तेंच्यांनी यूज केले बिकॉज दे आर सिजन पॉलिटिशियन, जे आमकांय तेन्ना कळोंक ना. पूण ह्या फावट आमकां खबर आसा की आमकां आमचे वोट शेअर कशें वाडोवपाक जाय. काँग्रेस जावं बीजेपी जावं तेंचे वोटिंग जे आसा पळय तें आमकां कशें घेवपाक जाय, जे आमचे गोंयकारांचे कायदा कशी जिखपाक जाय. आनी ह्या फावट 100% लोकांनी हाताच एक्च्युअली डिसायड केला. लोक जेन्ना मेळटा तेन्ना बीजेपीचे जावं काँग्रेसचे जावं नाल्यार खंयच्याय पॉलिटिकल ते डायरेक्ट म्हणटा फुडले फावट आरजी. सो हें जर लोकांनी मायंडान घातलें जाल्यार म्हाका दिसना बारीक जे आयज पार्टी उरला एमजीपी ना जाल्यार गोवा फॉरवर्ड ते कितें तरी जे रिजनल पार्टीज म्हणटा स्वताक जे रिजनल उरोंक ना बिकॉज दे आर टायड अप विथ नॅशनल पार्टी, जाल्यार तांकां वोट मारून वेस्ट जाला हे लोकांच्या तकलेन गेल्ले आसा. सो ते वोट शेअर आमकां मेळपाचें आसा. Another very interesting point. In fact, this is something that the viewer also should look into because these figures are available. In a head-to-head fight between BJP and Congress in the past 5 years, 6 years, we really want to know who has actually won, whether it is BJP or it is Congress. I don't think the Congress has won head-to-head anybody. Latest is now, in fact, even in Punjab, even against AAP, they have lost. Exactly. So I don't know. And past 5 years, what Manoj is putting forward is saying that the Congress has not been an opposition in the past 5 years. Yes. Besides that, it has given 12, I think 12 yes. MLAs or 10 MLAs, 10 plus 2 from MG into the. So this is an argument that is being put forward by Manoj. Manoj, am I right? Exactly. Yeah, fine, fair enough. So now tell me one thing. Now you all have the first step you have got. गेले तुम्ही असेंब्ली Yes. एकलो तुमचो रिप्रेझेंटेटिव्ह येयलो. Now what is your way forward? आता पंचायत इलेक्शन्स आर एंड ऑफ मे. Yes. मागीर लोकसभा इलेक्शन्स आसा. लोकसभा मे नॉट बी सच अ थिंग बट देन असेंब्ली, म्युनिसिपॅलिटी आसा. What is your plan? What are your future plans? Yeah. You are going to build the party. What you are going to do? येस 100% सर आमी पार्टी बिल्ड करतले. आता पंचायत इलेक्शनाचे ऑलरेडी आमचे प्रिपेरेशन चालू जाल्ले आसा. वी आर बिल्डिंग अ कॅम्पेन मॉडल जे गोंयान केन्नाच जावंक ना फॉर पंचायत इलेक्शन्स. बिकॉज आयज सर पंचायतीन जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार जे पंच आनी सरपंच आमी निवडून हाडटा आयज तांकां पंचायत थोड्यांक जाणांक पंचायत एक्ट आसा एक्झिस्ट करता काय ना हे पासून खबर ना. तांकां गव्हर्मेंट स्किमी कितें आसा ना ते पासून खबर ना. सो आमी जेन्ना आमच्या भुरग्यांक घालतले भितर पंचायतीन धाडटले तेन्ना पयलीं म्हटल्यार तांकां आमी ती नॉलेज दितले की वो दीस इज पंचायत एक्ट, हे अशें असो कायदो आसा, अशे अशे गव्हर्मेंटाचे स्किमी आसा जे लोकां मेरेन पावोवपाक जाय तुमी. सो हें एज्युकेशन आमी पयलीं दितले. मागीर आमी डिफरंट एक मॉडेलाचेर आमी काम करता. इट्स अ स्मार्ट, द मॉडेल इज कॉल्ड स्मार्ट विलेज. सो त्या स्मार्ट विलेजान आमी तो विलेज कसो सेल्फ सस्टेनेबल करतले बाय भितर एग्रीकल्चर आसतले, भितर ट्युरिजम आसतले, हिंटरलँड ट्युरिजम आसतले, मागीर जे वॉटर रिसोर्सीस आसा ते रिज्युनेट कशें करतले आमी, ते उदक लोकां मेरेन कशें पावयतले, सोलर पावर ना जाल्यार विंड इफ पॉसिबल कशें आमी लोकां मेरेन पावयतले. आनी मागीर हेतून आमी लायव्हलीहूड प्रोग्राम कसो डिझायन करतले सो दॅट गांवाचो गांव उरपाक जाय आनी गांवांतले जे लोक आसा पळय ते सिटीन स्मार्ट सिटीन सो कॉल्ड स्मार्ट सिटीन मूव जावपाक जायना. सो आतां आमचे जितले सिटीज आसा देर इज नथींग स्मार्ट इन दॅट सिटी. ते स्मार्ट नात. फक्त थंय मायग्रंट पॉप्युलेशन सायडीक जाला आनी तेंच्यांनी बिझनस एनक्रोच केला. दॅट इज ओनली स्मार्टनेस वॉट वी सी रायट नाव. पण आमकां तो स्मार्ट विलेज कॉन्सेप्ट व्हरपाक जाय. कित्याक आयज जेन्ना आमी गांवांत वयता तेन्ना अशें दिसता की ते गोंयकार फाल्यां खातले कितें, जगतले कितें, रावतले खंय आनी
कशें म्हणून आपले दीस काडटले. सो इतले डेंजरस सिच्युएशन आसा. हें सिच्युएशन जेन्ना आमी गांवांत वयता, लोकांगेर वयता तेन्नाच कळटा की आयज गोंयकार उपाशी न्हिदला म्हणून, आयज गोंयकार बेकार आसा आनी गोंयकार लँडलेस आनी होमलेस आसा म्हणून. सो तांकां लागून कितें तरी जर करतले जाल्यार गव्हर्मेंटाचे इतले स्किम्स आसा, फंड पडून वयता, एसटी फंड्स आसा तो यूज जायना, बाकी नॉर्मल स्कील डेव्हलपमेंट फंड्स आसतलो, आमचो एज्युकेशन फंड आसतलो, हो फंड जो यूज जायना पळय तो फंड कसो यूज करपाक जाय आनी कशें भितर हाडपाक जाय हेचेर आमचें काम चलता. आनी आतां आमचो एक MLA भितर गेल्लोच आसा, तो आवाज काडटलोच, एवरी टायम आमी एक्सपोज करतलेच आनी जी कामां इतलीं वर्सां जाय नासली ती कामां आमी करून घेतले. What about see now, एक couple of days back some farmers आमकां अप्रोच जाल्ले, ते म्हणटा इट इज नॉट फिजिबल टू डू फार्मिंग. बट इतले गव्हर्मेंट स्किम्स आसा, सो मच सबसिडीज, द पीपल इज टॉकिंग अबाउट हे, बट वाय इज इट दॅट ते परवडना म्हणटा. या सर, तेजें रिजन इतलेंच आसा की आमचो गव्हर्मेंट जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आयज गव्हर्मेंटान जे करून दवरला, आय एम नॉट ब्लेमिंग द ऑफिसर्स, कित्याक ऑफिसरांक काम करपाक जाय बट ते पॉलिसी फेलियर असल्या कारणान तांकां काम करपाक मेळना. पयसो भरपूर आसा, पयसो भरपूर आसा. आमचो पयसो फक्त गव्हर्मेंट स्किमी दिवपाक वयता. गव्हर्मेंट स्कीम घेतली, फाल्यां सबसिडी घेतली म्हणून एग्रीकल्चर जावचें ना. आमकां एग्रीकल्चर झोन्स आयडेंटिफाय करचे पडटले, आमकां क्रॉप आयडेंटिफाय करचे पडटले, आमकां मार्केट एस्टॅब्लिश करचे पडटलें, आमकां ब्रँडिंग करचें पडटलें, आमकां फार्मर्सांक ट्रेनिंग दिवचें पडटलें. सो हो फूल प्रोसेस आसा तो जो इकोसिस्टम आहा तो बिल्ड करचो पडटलो. आनी आमच्या फार्मर्सांक आनी हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हे दोनूय सामके इन हँड कोलॅबोरेशनान चलपाक जाय. जाल्यार हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट सांगता आपणाक 5 टन जर भेंडे जाय जाल्यार 5 टन भेंडे कोणा कडल्यान काडटले, कोणा कडल्यान येतले, खंयच्या म्हयन्याक येतले, खंयच्या दिसा येतले, हें प्रिपॅरेशन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान करपाक जाय. हितून कितें जातलें, फार्मराक बायबॅक गॅरंटी मेळटली, थंयसर रेट्स आसा ते इम्प्रूव जावपाक जाय, भरपूर इम्प्रूव जावपाक जाय. कित्याक तुमी बेळगांवच्या भाजयेची आनी गोंयच्या भाजयेची कंपेर जावपाक जायना, ते कंपेर जावपाक जायना. आनी आमचो गोंयची स्पेशलिटी आसा, आमची तांबडी भाजी जावं, आमची ब्रिंजॉल जावं, आमचे भेंडे जावं, हे जे आसा पळय, आमचो अळसाणो जालो, हेका आमी एक ब्रँडिंग करून, पॅकेजींग करून आमी ते एक्सपोर्ट लेवलाचेर सुद्दां व्हरपाक जाय. सो दॅट कितले गोंयकार आयज भायर आसा तांकां ते खावपाक मेळना. हें जर जालें जाल्यार फार्मराक ज्या जाग्यार तो 20 रुपयान विकता त्या जाग्यार ताका 50 रुपया मेळटले. आनी फार्मिंग जें आसा पळय तें सस्टेनेबल जातलें आनी कमर्शियल जातलें. आनी मेन म्हटल्यार जे आयज सगळ्यान मेन प्रॉब्लेम जाता तो लेबर. सो ट्रेनिंग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट इन एडवान्स फार्मिंग. आयज अशे मेकॅनिझम्स आसा, अशे सिस्टम आहा जितून आयज हांगा मोबायलार बसून हांव म्हाजे ड्रीप सिस्टम चालू करपाक शकता, बंद करपाक शकता. देर आर मेनी सिस्टम वीच वी डोंट नो आनी गोंयकारांक ट्रेनिंग ना. सो हे फार्मिंग इज द बिगस्ट थिंग. इट्स अ ह्यूज इंडस्ट्री, बट आमचे पॉलिटिशियन सिस्टमॅटीक ते निग्लेक्ट करता. बिकॉज आयज जर फार्मिंग जालें जाल्यार लँड कन्वर्जन जावचें ना, फार्मर आपलो लँड विकचो ना, आनी जर लँड विकिना जाल्यार हेंची पॉलिटिक्स आनी हेंची घरां आसा पळय ती भरपाची ना. सो ह्या डिरेक्शनान काम जावपाक जाय. फार्मिंगेन पयसो आसा, नो डावट, बट तो इकोसिस्टम सगळो बसोवचो पडटलो. आनी जर बसना जाल्यार फार्मर आपली शेतां विकीत रावतलो, फार्मर फार्मिंगे पासून पयस वचत रावतलो. One point, getting more into political. Now, just to bring back, तुम्ही just before म्हणलेले ना, there are vote banks, there are but we have, I brought this up earlier also with your MLA elect. There are people in Goa, in almost all constituencies, I think, or you can say all constituencies, including say Panjim, say neighboring Talegaon, Santa Cruz, everywhere, including Goa, where people have voting in Goa. They come vote here, but they also have voting Yes. here. So one thing, in case that happens, then where is RG? RG has no future. Exactly. So what are you going to do about it? If you don't sort that out, means it's still gone. सेम थिंग जाला. विरेज पासून ओनली 76 मतान येयला, बिकॉज 1800 वोट्स आर मायग्रंट वोटर्स. सो ते आमकां केन्ना पडना. आनी भितरले थोडी पडला आसतली, वी डोंट नो. बट आतां वालपय गेल्यार सेम ऑलमोस्ट 8 to 8,500 मायग्रंट वोटर्स आसा. ऑलमोस्ट 8,500. थिवे गेल्यार जाल्यार सेम ऑलमोस्ट 3,500 to 4,000 मायग्रंट वोटर्स. How many of those voters are voting in their place? Have you checked that? आता सर आमी हेची जेन्ना एक्सरसाइज केल्ली पळय, मागीर फायनली कितें जालें की इलेक्शन कमिशनान जेन्ना आमचे कॅन्सलेशन फर्स्ट राउंडाक कॅन्सल जाले, सेकंड राउंडाक तेंच्यांनी कितें केलें की तेंच्या कडल्यान जस्ट सेल्फ डिक्लेरेशन घेतलें की आपले आनी खंय वोटिंग कार्ड ना म्हणून. सो दिस इज नॉट फेअर. That is not legal. दॅट इज नॉट लिगल. तेंच्यांनी एक्चुअली तेंच्यांनी ते चॅक करपाक जाय आसलें वेबसायटीचेर, बाबा तेचे कर्नाटका आसा, गोंयान आसा, हे तेंचे कित्याक तेंच्या कडेन सिस्टम आसा. सो आमी हे वोटिंग कार्ड कॅन्सलेशन ऑन प्रायोरिटी घेतले आनी ऑन सिरियस नोट घेतले. लास्ट टायम कितें
आमी लास्ट मुमेंटाचेर घेतले, आमी चिंतलेले की पयलीं घेतले ते परती नांवां घालतले, सो थंय मातशें आमचें कॅल्क्युलेशन तें हें जालें. पूण दीस टायम वी वील मेक शुअर की मोर दॅन 1 लाख आनी जे वोटिंग कार्ड्स आसा इलिगल ती कॅन्सल जातली, आनी जेन्ना ती कॅन्सल जातली तेन्ना आमचे विनींग चान्सीस आहा पळय ते ऑटोमॅटीक वाडटले. कित्याक आयज बीजेपी जिखल्यार इट इज जस्ट बिकॉज ऑफ मायग्रंट वोटर्स. हें आमी 100% प्रूव करपाक शकता. कित्याक आयज जर मायग्रंट वोटर्सांची जर बूथ पळयत आमी जाल्यार थंय मॅक्झिमम वोट्स बीजेपीक गेला. आनी हेजे रिजन आसतलें भुमिपुत्र बील आसतलें, रेग्युलरायझेशन आसतलें, मागीर हावज रेग्युलरेशन आसतलें, मागीर तेंच्यांनी वोट बँक ती करून दवरला, तांकां गव्हर्मेंट जॉब्स दिला, तांकां गव्हर्मेंट स्किमी दिला, आनी जे अपीजमेंट जावपाक जाय मायग्रंट वोटरांचे ते सगळे फेवरेबल कंडिशन थंय आसा, ताका लागून ती मॅक्झिमम बीजेपीक गेला. सो तें आमकां खंय ना खंय तरी करचें पडटलें. I don't know if you can blame only BJP. What about Congress? What about you? Look at Margaon. Look Yes. at. I don't think. Yeah, I think it's across the. thing. across आसा. पूण कितें आसा सर तेंचे आतां कितें जालां की जे लिडर्स फॉर एक्झाम्पल दिगंबर कामत, सो तेजी ती पर्सनल वोट बँक आसा, इट इज नॉट रिलेटेड टू एनी पार्टी. सो थोडे लिडर्स आसा लायक काब्राल But आसा. many of those people are God knows where, no? येस They are काब्राल voting. आसा, तेनी वोट बँक केला. आनी कितलेशेच लोक सर अशें जाता की इलेक्शन टायमार कर्नाटका ना महाराष्ट्र बॉर्डर स्टेट आहा थंयचे बसी धाडटात आनी तांकां हांगा हाडटात, वोटिंग करतात, ते परत वयता. But then what is the democracy? Where is the Goan कांयच democracy? ना सर, उरलेलेच ना. म्हणून तर आमी झगडटा इतले की आयज गोंयचो गव्हर्मेंट गोंयचे लोक इलेक्टूच करिना. आमी डिसायडिंग फॅक्टर नाच सध्या. आनी हें What are you going to do about it? What are you- RG going to do about it? ओनली थिंग इज वोट बँक कॅन्सलेशन ऑन अ सिरियस नोट. कोर्टान वयचे पडल्यार कोर्टान वयतले, BLOज आसा, मागीर आमचे मामलेदार आसा, सगळ्यां कडेन बसून आमी ते सिस्टमॅटीक ऑन अ बीग प्रोजेक्ट थिंग कॅम्पेन थिंग आमी ते घेवन वयतले आनी कॅन्सल करतले. दॅट इज द ओनली थिंग. See, every constituency 3,000-4,000 asa. Yes. And look at the winning margins of 35 constituencies. Exactly. It is 1,000, some less, some more. Some So basically, this is an issue, right? It's Big a issue. major issue. Major for Goa. issue, major so I issue. don't think that Goans can, because of the migrants and vote bank. But the issue is nobody wants to take this forward. Yes, some if correct. RG has to have a chance, this is the only way you can have a येस chance. ओनली Otherwise there चान्स is- ना जाल्यार सर लोकल पार्टी फॉर जे गोंयकारांक खरेंच काम करता ती केन्नाच निवडून येवपाची ना. कित्याक आयज मारगांव गेल्यार मोर दॅन 12,000 मायग्रंट वोटर्स आसा, कुट्टाळे मोर दॅन 17 आसा, पोंडा ऑलमोस्ट 10,000 आसा, म्हापसा ऑलमोस्ट 10,000 आसा, मायकल लोबोजी ऑलमोस्ट 10,000 आसा. सो तेच 10,000 तांकां जिखयता आयज. सो तांकां गोंयकारांची गरजूच ना म्हणून ही दादागिरी चल्ले. सो तांकां भंयच दिसना. आउट ऑफ 30,000 आउट ऑफ 27,000 जर 10-12,000 जर तांकां भितरले 8,000 पासून पडले आनी गोंयकारांची 2,000 पडल्यार दे आर विनींग. सो हें खंय तरी कॅन्सलेशन जावपाक जाय आनी इलेक्शन कमिशनानूय हेचेर स्पेशल नोट घेवपाक जाय आनी गोंयकारांकूय हें कळपाक जाय की आमी जे आमदाराक निवडून हाडटा तेणी आयज इतली वोट बँक करून दवरल्या की आमचे रायट सगळे तांकां वयता हें गोंयकारांनूय चिंतपाक जाय. गोंयकारान जो इलिगल वोटर्स मायग्रंट हाडून दवरता तांची इलिगलिटीज प्रमोट करता आनी तुमी तांकांच वोट मारता आनी 5 वर्सां रडटा अशें जावपाक जायना. गोंयकारांनूय रियलायज करपाक जाय की आमी आयज मायनॉरिटी जाले आनी आमी आयज मायनॉरिटी जातले आनी आमी गोंयांतल्यान एक्सटिंग जातले हे तकलेन वचपाक जाय. ना Extinct, I जाल्यार hope not. 100% सर अशेंच चल्लें म्हाका सांग, जर आमकां जॉब ना लँड ना जाल्यार आमी रावतले आयज. अ कॉमन गोंयकार कॅनॉट अफोर्ड अ पीस ऑफ लँड अ फ्लॅट ऑर अ हावज इन गोवा. इट इज इम्पॉसिबल. 50 lakhs 60 lakhs 70 lakhs खंयच्यान हाडपाचे. आमचो सॅलरी स्ट्रक्चर इज 10,000 15,000 20,000 25,000. त्याच्यावर कोण ना, त्याच्यावर एक 5% पॉप्युलेशन गोंयचे आसतले जे अबाउट 25,000 आसतले. सो अबाउट 25,000 जर 5% आहा तेच्या बिलो आसा जाल्यार हाव कॅन वी बाय अ फ्लॅट वर्थ 40 lakhs or 30 lakhs. इन्स्टॉलमेंटूच जातो 25,000. सो तो जगतलो कितें, खातलो कितें, इन्स्टॉलमेंट घेवन वतलो, रावतलो खंय. हो जो सिरियस प्रॉब्लम आहा पळय कोणूच आयडेंटिफाय करना. दीस कॅन बी सॉल्व ओनली थ्रू पॉलिसी. कन्स्ट्रक्शनाचेर आमकां हें हाडचें पडटलें, लँड सेलिंग आमकां एक्ट हाडचो पडटलो, लँड प्रोटेक्शन बील हाडचें पडटलें आनी जे सेकंड होम थर्ड होम हॉलिडे होम जे आसा पळय तेंचेर आमकां रेस्ट्रिक्शन हाडचें पडटलें. Fine. That is one thing that is a long way, I think, big long thing. But I think first, what you said, all these double voting, I think Yes. if you start and basically what Viresh was saying and what you have underlined also, priority for Goans in various things. Yes. And slowly baki chite because Exactly. This is a long process. Long Gonna process, take very a long process. time. Yeah, but you are right on this. Now we have almost run out of time. So Manoj, what are your last end in all this? What you learned in these elections, and how you going to take it forward? Yeah, so so the next 5 years. yeah. Because 2020, I think 2027. Yes, one thing what we have learned and every Goans have learned ki without money, without spending money, like without You can bribing win. the voters, we can win the elections That is a and we big can thing, big we can get majority of. I just sorry to interrupt Yeah. because that the ADR had done. We have done a story Yes. on it.
except for Viresh, whose assets are 8 lakhs, everybody else is a crorepati. आणि We are not that इवन story. दॅट 8 lakhs इज त्याची जी थार असली गाडी असली पळय ते जीपीची तेचो कॉस्ट तो आणि ती पासून एक्चुअली आयज ना आमच्या वांगडा ती पासून ताका उजो घातलो तेंच्यांनी आणि आयज तेजे लोन तो इन्स्टॉलमेंट पे करता आयज ती गाडी गाडी ती लास्ट टाइम जेन्ना आमचे पेडण्या तेंच्यांनी उजो घातलो सो ती तेच जाली okay. आयज सर विरेशाक एक्चुअली जेन्ना फर्स्ट आतां ओथ सेरेमनी जाली तेन्ना ताका स्टिकर दिलो कार स्टिकर तो कार स्टिकर आसा आमच्या कडेन पूण आमच्या कडेन आमची कार ना MLA कडेन सो आमी चिंता खंयच्या कारीचेर आतां तो स्टिकर लावपाचो सो ते 8 lakhs आहा ते आयज आमच्या कडेन विरेशा कडेन म्हाका 10,000 पासून नासतले सो हे जे आमी आयज जे हिस्ट्री केले ती हिस्ट्री रिपीट जावपाक जाय गोंयकारांनी विश्वास दवरपाक जाय आनी गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की आमचें फ्युचर कितें आसा आयज लँड डिलरांक आमी निवडून हाडपाचें की जे गोंयांक लागून खरेंच झगडटा जे आमकां पॉलिसीज करतले तांकां निवडून हाडपाचें आयज लँड डिलरांक आमी निवडून हाडले आनी आयज आमकां लँड ना जालें हें लोकांक रियलायज जावपाक जाय Thanks Manoj. Now this is a big task, but hopefully 5 years are there. Let us see what RG does in the next 5 years. It's been a good start. So let's see. They are every day people know RG by the name Uzo. So let's see if they light a fire in Goa. Thank you Yes. Manoj for Thank coming. you so on. much. Thank you, sir. Thank you, and keep watching Goa 365.